तो म्हाका म्हणटा सर आपल्याक म्हणटा पुलाचेर व्हर आपूण उडी मारता अच्छे करून आपूण पडटा पूण थंय व्हर आपल्याक आय कॅनॉट गो देर. So he can't even commit suicide if he wants. कमी सुसायड करूंक मेळना म्हणपाक आपल्याक. सुरो आपल्याक मागपाक ताकद ना आपल्या कडेन अशी तुवें दवरली सुद्दां ती काडून आय कॅनॉट पुश इट इनसायड म्हणपाक लागलो. म्हणजे अशें ताजे हाल सारके. हालींच आमी पळयलें की 7 डॉक्टरांनी लायव्ह वील सायन केलें आनी ताजे पयलीं 2 अशे जज आसात तांणी सायन केलें आनी ताजे उपरांत आमची क्युरियोसिटी वाडली की हे लायव्ह वील म्हणजे कितें. आमकां हरशी वील म्हणजे प्रॉपर्टीशी दिसता की हांची संपत्ती आसा ती वाडटा काय कितें अशें म्हणून आनी ते बी आपूण आसतना संपत्ती वांटप आनी थंय बी लोकांक कितें पडलेलें आसा. हो प्रश्न जेन्ना पडलो तेन्ना आमी फोन मारलो डॉक्टर शेखर साळकरांक आनी विचारलें की लायव्ह वील म्हणजे कितें. तांणी सांगलें की हांगा यो तुका हांव सारकोच सांगता कॅमेराचेर सांगता फक्त तुका न्ही जाल्यार बाकीच्यांकूय कळून एक्झॅक्टली लायव्ह व्यू कितें तें. सो नमस्कार येवकार तुमकां हो पॉडकास्ट कार्यावळीन आनी आमचे आयचे गेस्ट आसा डॉक्टर शेखर साळकर. आनी एक प्रश्न तर लायव्ह वील म्हळ्यार कितें एक्झॅक्टली. इट इज नॉट लायव्ह वील अशें इट इज अ लिव्हींग वील. म्हणजे हांव जितो आसतना ती वील करता एंड इफेक्टीव वेन आय एम अलायव्ह. हां बाकीची आमी जी करता म्हणजे म्हजे भाट तुका हाका दी म्हणजे हे पयशे हाजे कडेन दी म्हज्या चल्या कडेन हे चलये कडेन दी बायले कडेन दी दॅट इज आफ्टर युअर डेथ दॅट कम्स इन टू एक्शन. तूं बरोवन दवरता पण वेन यू डाय देन ओन्ली इट वील कम इन एक्शन. तूं जितो आसतना ते एक्शनान येना. हें कशें आहा यू आर अलायव्ह बट यू आर नॉट इन अ पोजिशन टू टेक एनी म्हणजे तूं अशा कंडिशनान आसा की तुका तूं डिसिजन घेवंक शकना काय. मागीर कितें जाता मागीर तूं ट्रिटमेंट घेत उरता वेन आउटकम इज कांयच ना. म्हणजे आमकां दिसता थोडे लायक फॉर एग्जाम्पल इन एडवान्स केस ऑफ कॅन्सर एडवान्स किडनी फेलियरान वेन देर इज नो अदर ऑप्शन्स तुका अवेलेबल तेन्ना तुवें जर बरोवन दवरलेलें आसा की बाबा आपल्याक बाबा हें वेंटिलेटर घालूं नाका आपल्याक हें घालूं नाका तें घालूं नाका आपल्याक IV दिवं नाका आपल्याक एंटीबायोटीक हाय एंटीबायोटीक दिवं नाका आपल्याक फक्त इल्लेशें ऑक्सिजन आनी कितें लावन इल्लेशें दवर नाही. ते विलान बरोवपाचे ऑप्शन्स यू कॅन रायट एवरीथींग वॉट यू वॉन्ट. ओके. पण हें कशें आशिल्लें हाका लिगल बॅकींग कांय नाशिल्लें फॉर सम टायम आनी हें फॉर क्वायट अ सम टायम चलना. 2005 पासून आसा. एक्चुली आमी जेन्ना टाटा हॉस्पिटलान हांव काम करतालो तेन्ना एक अरुणा शानबाग म्हणून एक सिस्टरीचें अशें जाल्लें. शी वॉज कोमेटोस टोटली बट शी वॉज लिवींग फॉर ऑलमोस्ट सम 20 years. तिका ती अशी ताणें एक सरपळी बांदून दवरली तिका गळ्यान. सो नायदर शी डायड नायदर शी म्हणजे सर्वायव्ड टोटली. सो शी वॉज अँड बींग टेकन केअर बाय द नर्सीस व्हेरी वेल. शी वॉज द स्टाफ ते स्टाफ तांची ती वॉर्डान एक बेडार आसता. आमी स्वता हांवें पळयलें तिका म्हणजे ताका फिडींग आशिल्लें तिका. शी वॉज जस्ट लायक लायक आमी म्हणटा ते अशें कांय पिक्चरांनी अशें दोळे उगडून पळयताली फक्त आनी कांयच ना तिका. ताजेर मागीर एका NGO हॅज गॉन टू द कोर्टान की ताका इच्छा मरण म्हणजे तिका मरण दिवचें म्हणून आमकां अलाव अस टू गो हर पीसफुली. म्हणजे ताजें सगळें फूड मर्सी किलिंग नॉट मर्सी इट इज लायक अ पॅसिव्ह मर्सी. मर्सी किलिंग म्हणजे तूं एक्चुअली तो सारको बरो आहा तेन्ना तुका ताका हेल्प करता मारपाक. ओके. दॅट इज नॉट दॅट इज टोटली इलिगल. हांव परत तुका सांगता मर्सी किलिंग इज नॉट लिगल इन इंडिया. सो मर्सी किलिंग इज म्हाका जगपाचें ना सो आय गो टू डॉक्टर आनी सांगता म्हाका इंजेक्शन दिया इंजेक्शन दिता आनी तुका दीस इज अवेलेबल ओन्ली इन मे बी स्विडरलँड ऑर स्विडन एक 2 कंट्रीनी खंय आसा. अदरवायज इट इज नॉट अवेलेबल. आनी तातूंत कशें आहा तूं स्वता जावन वचूंक जाय मारपाक. तुका कोणें हेल्प केलो न्हय देन यू आर कल्पेबल फॉर प्रॉब्लेम. ओके. सो ही प्रॉब्लेम आसा. सो मर्सी किलिंग आनी हातूंत सामको टोटली दिस इज नॉट मर्सी किलिंग. दिस इज लायक वी आर पॅसिव्ह युथेनेसिया म्हणटा ताका आमी पॅसिव्ह. ओके. पॅसिव्ह म्हणजे कितें तुका हांव वाचोवपाक कांय करना पण हांव तुका मारूंक हें म्हणयना कांय करना हांव तुका म्हणजे जस्ट अलाव यू टू गो पीसफुली डाय पीसफुली. सो हें सुरवात जाली समवेर इन 2005. मागीर ताजेर 17-18 जजमेंट आयले आनी ती अरुणा चंद्राची केस सोंपली. मागीर कॉमन कॉज म्हणून सगळे जे अशे NGO आशिल्ले वीच हॅड लायक अ क्रिटिकल केअर असोसिएशन. अरुणा शानबागीची केस कितें जाली खूब जाणांक देन दे अलाउड देम टू विथड्रॉ हर ऑल दोज लायफ सपोर्ट्स एंड ऑल एंड देन शी डायड ओवर अ पिरियड ऑफ टायम. सो कोर्ट अलाउड इट. Court allowed it. But that is only for all specific. these things when you require like this, you have to go to the High Court. That it becomes tedious. तो हायकोर्टान वतलो जर हियरिंग जातलें हें जातलें तो म्हणचो तो आसतलो काय ना कोणाक खबर. केस टू केस बेसिस. केस टू केस बेसिस. दॅट इज अ टिडियस प्रोसेस.
सो कॉमन कॉजान सांगलें की म्हाका एक सिस्टीम घाला म्हणून कितें तरी फॉर सच थिंग्स. ताका सिस्टीम घालपाक मागीर 2017-18 हे सगळें चालू आशिल्लें. ताणें सांगलें तुमी GFMC कडेन वचा, हाजे कडेन वचा, ताजे कडेन वचा, वीच इज ऑल्सो कंबरसम जालें. म्हणजे नो बडी कोण वतलो आतां हांगा कोर्टान वचून एकदां वचपाचें आसा न्ही. सो मागीर कॉमन कॉज केला आनी ताजेर सगळ्यांनी तांणी सांगलें की यू आर रायट टू लीव म्हणून एक आसा सेक्शन 20 आमचो कॉन्स्टिट्युशनान. तशेंच मागीर कोर्टान इंटरप्रेट केलें इफ यू हॅव रायट टू लीव यू शूड हॅव रायट टू हॅव डिग्निफायड डेथ. आनी ऑन दॅट बेजीस तांणी एक फायनल वर्डीक दिली इन जानेवारी 23, म्हणजे पोरू जानेवारीक तांणी वर्डीक दिली सुप्रीम कोर्टान की दीस इज लिव्हिंग वील ऑर एडवान्स मेडिकल डायरेक्टीव म्हणटा आमी ताका. सो म्हणजे तूं पयलीं तुजें कशें मेडिकल ट्रिटमेंट जावचो हाजेर तूं बरोवन दवरूंक शकता. सो ताका एडवान्स मेडिकल डायरेक्टीव दिले. आनी आमी एज अ IMA वी वेर सपोज टू टेक ओवर दीस इयर 24 hour आमचें वर्स आशिल्लें. आनी अमोल आमचो आशिल्लो, अमोल महालदार म्हणून डॉक्टर आसा, ही हॅड गॉन फॉर वन कॉन्फरन्स ऑन दीस सब्जेक्ट. आनी आमकां एक सब्जेक्ट घेवन वचचो पडटा IMA. सो आमचे 7 ब्रांचीस आसा, प्रत्येक वर्सा एक ब्रांच आपापलो सब्जेक्ट घेवन वता. सो आमी आतां कितें व्हरता तेन्ना अमोलान सांगलें आमकां आमी लास्ट 2017 ऑर्गन डोनेशन घेतिल्लो आनी वी डीड फूल इयर ऑर्गनाचेर आनी वी कल्मिनेटेड इन टू आनी नाव ऑर्गन डोनेशन इज अ जाता सारकें ट्रेंड जालो. सो आमी कितें केलें ताजो फायदो लोकांक जालो इन जनरल. सो दीस इयर बिकॉज 7 वर्सांनी येता ते आमकां. सो ह्या वर्सा म्हणलें कितें करतले सब्जेक्ट घेतले. सो अमोलान म्हणलें की हो आपूण गेल्लो हाजेर वी नीड टू डू. सुप्रीम कोर्टान जजमेंट दिला पण दॅर इज नथींग कॉन्क्रीट हॅज कम आउट. कित्याक तो दातार म्हणून एक तो आशिल्लो दोतोर हू हॅज रियली हेल्प इन ऑल दीस सुप्रीम कोर्टान वचून ताणें आपली बरयली वील पूण ती कशी एक्झिक्यूट करप खंय बरयल्लें ना. ताणें लिव्हिंग वील बरयली आपली आनी तो सगळी कडेन भोंवता ऑफिसांनी खंय दिवं प्रत्येक जाण म्हणटा ना आपूण घेवचो ना रजिस्टर खबरूच ना रजिस्टर कशी करपाची ती. सो द प्रोसेस वॉज नॉट फायनलायज्ड. कोर्टांनी फायनलायज ना करून कोर्टान फक्त सांगलें की हें अशें करूं शकता म्हणून तूं कळ्ळें न्ही. आनी तांणी सांगलें की तुमी डिजिटल कसो करपाचो हाजेर बी विचार करा बी म्हणून सांगलें सगळें. आनी तांणी सांगलें की पार्लमेंट शूड इनॅक्ट अ लॉ ऑन दीस मॅटर. जो पर्यंत पार्लमेंट करना एनी एक्ट ऑन दीस अवर जजमेंट वील स्टँड. सो यू कॅन डू इट. सो अमोल म्हाका म्हणपाक लागलो वी वील टेक अप दीस इश्यू सगळं. मागीर आमी डॉक्टर संदेश चोडणकर वॉज अवर IMA प्रेसिडेंट इनकमींग. सो आमी हे विचार करता करता IMA फोंडान हाजेर एक प्रोग्राम केलो वीथ सतीश सोनक ना आमचो महेश सोनक जी जज आशिल्ले तेन्ना हायकोर्टाचे हांगा गोंयांत. तांकां तांणी चीफ गेस्ट म्हणून आपयलो आनी आमी गेल्ले थंय. आनी आमी पळयलें की सर वॉज व्हेरी मच इंट्रस्टेड इन दीस सब्जेक्ट आनी बरें तें भाशण वॉज व्हेरी एनलायटींग सामकें. आनी मागीर आमी म्हणलें हो सब्जेक्ट आमी घेतलाच सो वी वील टेक टू हीम. सो आमी एक दीस ताजी अपॉयंटमेंट घेतली आनी वी वेंट टू हीम आनी वी एक्सप्लेन टू हीम सर अशें अशें आसा सुप्रीम कोर्टान दिल्या ऑर्डर पण देर इज नो ऑपरेशन अरेंजिंग गायडलायन ज्यो आसा ऑपरेशन कशें जावपाचें ऑपरेशन अरेंजिंग गायडलायन म्हणून आसता त्यो खंयच आमच्यो ना. सो फाल्यां म्हाका करूंक जाय सुद्दां जाल्यार देर इज नो ऑप्शन ना म्हाका कांय. तर तो म्हणपाक लागलो नो वी वील डू इट म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें सर तुमी मातशे जर ताजे चॅरमॅन जाले आनी यू आस्क फॉर दीस जाल्यार इट वील फास्ट जातलें म्हणून. सो मागीर ओके म्हणलें पयली मिटींग आमी इमिजिएटली 16 फेब्रुवारीक वी कॉल्ड फॉर अ मिटींग वेर ऑल स्टेक होल्डर इन्क्लुडींग पोलीस रेव्हेन्यू दोतोर हे ते सगळ्यांक आमी आपयले हेल्थ डिपार्टमेंट इन्क्लुडींग आमचे नोटरी बिटरी सगळ्यांक आपयले सगळे. अँड वी हॅड अ व्हेरी मेजर सारकी एक 25-30 आमचे हांची सारकी मिटींग घेतली अँड वी डेलिबरेटेड इट सारकी टोटली सारकी आतां फुडें कशें करपाचें. मागीर आमी सब कमिटी केल्यो. एक दोतोरांची केली, एक आमची IT सॅक्टराची केली, एक आमी एडवोकेटांची केली. सो हें सगळें पळोवपाक आनी आनी कशी डेडलायन घाल. हांवें सांगलें सराक म्हणलें डेडलायन घालना जाल्यार कोण काम करचो ना. यू पूट अ डेडलायन. सो ताणें सांगलें 15 दिसांनी आपल्याक हाजेर आन्सर जाय. वन्स ही सेज हायकोर्टान सांगलें म्हणटकच सगळें यू हॅव टू डू इट. सो आमी एज अ डॉक्टर बसून जेन्ना डायरेक्टर हेल्थ ताणें बसून ताणें आमी दोतोरांचें लिस्ट काडलें कशें करपाचें तें मातशी सिस्टीम घाली. म्हणजे प्रायमरी कोण दोतोर आसतले, सेकंडरी कोण दोतोर आसतले अशें करून तें सगळें लिस्ट केलें. IT आमी तांकां आपयलें IT सॅक्टर म्हणजे ITG तांकां सांगलें तुमी एक सिस्टीम घाला की हाव यू कॅन रिट्रायव दीस. सपोज फाल्यां हांव बरो ना जालो खरेंच हांवें बरयल्लें आसा पूण ती आसा काय ना ती कळपाक मार्ग ना. पासवर्ड प्रोटेक्टेड बी आसलें पासवर्ड आसतली कितें तरी आसतलें. सो तुमी एक सिस्टीम कितें करा वेर वी कॅन इजिली डू इट म्हणून. सो ताणें एक सब्जेक्ट आतां दिला करून ताजेर आमी मातशें डिजिटलाचेर मातसो टायम लागतो कित्याक तें मातशें टिडियस आसा प्रोसेस.
आनी मागीर हायकोर्ट म्हणजे हाचे हांकां बसून म्हणजे सगळे जज थोडे आमचे कोण बार कावन्सिलाचे मेंबर तांकां आपयले आनी लिगली हें कशें हाव यू कॅन पुट इट इन अ लिगल वे सारकें सो तें करून घेतलें सगळें आनी मागीर फायनल एकदां आमी केलें आनी वी हॅव मेड अ ऑपरेशनल गायडलायन लिव्हिंग वील सद्या आसा गोंयच्या सद्या आसा इट इज ऑपरेशनल बॅक टू हे टॅक्निकल खुबश्या जाणांक जे म्हायती जाय ती म्हणजे लिव्हिंग वील कोण करपाक शकता केन्ना एग्जिक्यूट जावपाक शकता आनी म्हणजे खंयच्या एक्सटेंडार गेले की अँड हू वील स्पेसिफाय की चल बाबा नाव देर आर नो चान्सीस सो यू सो द सिस्टीम कशी आहा ती सपोज आय वॉन्ट टू डू इट आतां आमी आतां केली न्हय सो वी हॅव गिवन यू अ रफ प्रोफॉर्मा दिला हाव दॅट फॉर्म शूड बी अँड दॅर इज नो नीड ऑफ स्टॅम्प पेपर कांय ना व्हेरी सिंपल केलें आमी सामकें प्लेन पेपराचेर तुवें टायप करपाचें तें तुजें नांव घालपाचें आपूण करता म्हणून कोण तुज्या ऑन युअर बिहाफ कोण तुजी बायल तुजो चलो कोण घेतलो 2-3 सुद्दां घालूं येता नॉमिनीज कोण ते हे डिसिजन घेतले कितें ते आपले आनी तांकां जेणे आपूण उलयला बी म्हणून अशें आनी कितें कितें नाका तुका म्हणजे आपल्याक वेंटिलेटर नाका म्हाका किमोथेरपी नाका म्हाका रेडिएशन नाका म्हाका IV फ्लुइड नाका हाय एंटीबायोटिक्स नाका तुवें सांगूं येता रायस ट्यूब तुका फिडींग जाय जाल्यार तें बरयता आय डोंट मायंड हॅविंग रायस ट्यूब फीड म्हणजे नाकांतसून नळी घालून कित्याक शेवट मरतना आमकां दिसता की कितें तरी फिडींग करचें म्हणून लोकांक तो खावपाच्या मनशान आपण ॲटलिस्ट फिडींग इज ऑन ऑक्सिजन एक ऑन दीस 2 थिंग्स यू कॅन कीप ऑन अशें हें बरोवंक शकता तूं सगळें आनी तुका कितें जाय जाल्यार तें सुद्दां बरोवंक शकता मागीर यू सही मारली ते सही मारतकच तुका 2 विटनेस जाय एनीबडी तुजे शेजारी आहा कोण आहा तुजो फ्रेंड्स आसा कोण आहा तांकां हाडून 2 जाण विटनेस मारली देन इट हॅज टू बी कावंटर सायन बाय आयदर ए नॉटरी किंवा गॅझेटेड ऑफिसर आमी नॉटरीचें नांव सुप्रीम कोर्टान काडलें कित्याक म्हणजे ताणें म्हणलें यू कॅन हॅव नॉटरी बट नॉटरी सगळ्यांक मेळपाक डिफिकल्ट जाता सो इट मेड इट मोर सिंपलर गॅझेटेड ऑफिसर कॅन सायन ओके सो आतां आमी पयलीं म्हणलें सराक सांगलें सर तुमी जर करत जाल्यार हें दीस वील बी लायक इट वील गेट अ गुड इनिशिएटीव सो सनक सर म्हणपाक येस आय एम रेडी फॉर दीस सो ही इज द फर्स्ट वन आमी 31 जेन्ना ही वॉज सपोज टू बी ट्रान्सफर्ड फ्रॉम हियर टू मुंबय ऑन द लास्ट डे ही सायन अँड देन म्हाका आमचो डॉक्टर अमोल सायन एज वन विटनेस अँड ना अमोल न्हय दिनेश शेट्टी म्हणून रजिस्ट्रार आशिल्लो ताणें एक सही मारली आनी आमचो IMA प्रेसिडेंट संदेशान सही मारली आनी डॉक्टर मेधा साळकर वीच इज माय वायफ शी इज अ गॅझेटेड ऑफिसर सो तिजो स्टॅम्प मारलो आनी तिणें सही मारली देन वी हँडेड इट ओवर टू द यू आर सपोज टू हँड इट ओवर टू द मेन मामलेदार तूं खंय रावता पळय थंय जो मामलेदार आसतलो मेन मामलेदार जाल्यार मल्टिपल मामलेदार थोड्या सिटींनी बिटींनी आसता सो मेन मामलेदार आहा ताजे कडेन तें डिपॉझीट करपाचें ही देन तुका एक रिसीट पावलें म्हणून तुका एक सही दितलो देन दॅट वील बी स्टोर्ड इन द कलेक्टर्स ऑफीस ताकाय ताणें थंय नोडल ऑफिसर एक नॉमिनेट केला खंयचो एक डेप्युटी कलेक्टर एक तो नोडल ऑफिसर सो नाव आमच्या सगळ्यांच्यो येवचे नॉर्थ गोवाचे ज्यो आसा दे आर डिपॉझिटेड आमी अजून करूं ना कित्याक आय हॅव टू गो एंड डिपॉझीट वीथ द मामलेदार बी पण डेट वील बी डिपॉझिटेड इन द कलेक्टर्स ऑफीस आतां ती रिट्राय करूंक जाय सपोज म्हजी बायलेचें हांवें नांव घेतलां आनी थंय केलां जाल्यार बायलेन तुजे कडेन एक कॉपी दवर सांगल्या तुज्या दोतोर जो फॅमिली आहा ताजे कडेन एक कॉपी दवरूं येता आनी तुवें खंय तुज्या लॉकरान बिकरान खंय आसत जाल्यार यू कॅन कीप वन सो इट इज कंपेरेटिवली व्हेरी सिंपल हो प्रोसिजर करून दवरला आनी कोर्टान मिटान वचपाची गरज ना ओन्ली थिंग यू हॅव टू इन्फॉर्म इन केस अशी केस जाली आनी तुमी कितें एक्शन घेतली आनी वेंटिलेटर विथड्रॉ केलो दॅट हॅज टू बी इन्फॉर्म टू द JFMC इन्फॉर्मेशन यू डोंट हॅव टू गो एंड परमनंट ताका लेटर बरोवपाचें मेल धाडपाचें लोवर कोर्टाक इन्फॉर्म करपाचें तांणी मागीर हायकोर्टाक सांगपाचें ते दे वील डिसायड ओके हे आतां परत टॅक्निकली येवपा खातीर की ब्रेन डेड जालो मनीस की काडपाचो काय हीच स्टील म्हणजे हू वील से की दीज आर टू डिफरंट ब्रेन डेड इज टोटली डिफरंट ऑर्गनाचें एक येता की ब्रेन डेड आहा न्हय इज फॉर ऑर्गन डोनेशन दीस इज नॉट फॉर ऑर्गन डोनेशन आतां फॉर एग्जाम्पल एक कॅन्सर पेशंट ही वील करता आनी वी वॉन्ट टू डू दीस प्रोसिजर ऑन हीम हीज ऑर्गन्स कॅनॉट बी यूज्ड फॉर एनीबडी एल्स इवन इन अ किडनी फेलियर तूं किडनी ताचे कितें वापरतलो लिवर कितें वापरतलो तांचे बिकॉज दे आर ऑलरेडी इन फेलियर दीस इज फॉर टर्मिनली इल पेशंट म्हणजे हू वील सर्टिफाय टर्मिनली इल पेशंट नॉट अ नॉर्मल पेशंट आतां फाल्यां सपोज म्हाका कॅन्सर आसा हांवें केली वील आनी आय एम इन अ टर्मिनल स्टेज आसा हांव पूण आय एम ओके पूण आय एम टर्मिनल म्हाका फाल्यां सोरोप चावलो आनी म्हाका वेंटिलेटर जालो आय हॅव टू पुट यू ऑन वेंटिलेटर
ओन्ली फॉर दॅट पर्टिक्युलर म्हणजे जे डिसीज आहा ती फ्युटिलिटी आसा म्हणजे ताका ट्रिटमेंट करून कांय फायदो ना. सपोज म्हाका ट्रॉमा जालो आनी मातसो म्हाका वेंटिलेटर जाय पडटा जाल्यार घालूं येता. पण ओन्ली इन दॅट पर्टिक्युलर केस म्हणजे कॅन्सराचे म्हाका अशे पोजिशनान हांव पावलो की आय एम नॉट इन अ पोजिशन टू टॉक टू द डॉक्टर, देन दीस वील कम की वेंटिलेटर न घालपाचो कांय ना आनी अलाव मी टू हॅव अ पिसफूल एक्झीट. दीस इज वन. आतां कोण डिसिजन घेतलो की तुजे फ्युटिलिटी आसा म्हणून म्हणजे तुका करून कांय फायदो ना ट्रिटमेंट, हे कोण करतलो? देर आर 6 डॉक्टर्स हॅव टू सायन दीस. कोण 6 डॉक्टर्स? फर्स्ट इज ट्रिटींग डॉक्टर. सपोज हांव म्हजो पेशंट आसा, म्हाका दिसूंक जाय पयलीं आय शूड बी कन्विन्स दॅट ताजो आनी ट्रिटमेंट करून कांय बेनिफीट ना. एक म्हज्या कॅलिबरचो दुसरो दोतोर ऑर इन द सेम फील्ड. सपोज हांव आतां ऑन्को सर्जन आहा, दुसरो ऑन्को सर्जन आसा, ताणें ही शूड ऑल्सो फील दॅट येस हाजो कांय ट्रिटमेंट करून फायदो ना. आनी मॅडिकल सुप्रिटेंडंट. सो हे 3 जाण हॉस्पिटलाचे मनीस. देन सपोज आमी ओके म्हणलें, देन दॅर इज एनदर पॅनल केला. आमी कमिटी केल्ली पळय तातूंत आमी पॅनल केला वीच इज फायनलायज बाय द गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंटान तो पॅनल फायनल केला. तातूंत सगळे गव्हर्मेंटाचे दोतोर आसा, थोडे हेल्थाचे आसा, थोडे रिटायर्ड डॉक्टर आसा. सो तांकां 3गांक आमी आपयतले. त्या 6 जाणांनी सांगूंक जाय की बाबा येस हाका आनी ट्रिटमेंट करून कांय फायदो ना. दीस ऑल शूड हॅपन इन 24 hours. ओके. हें अशें न्हय की तूं येतलो फाल्यां 8 दिसांनी तुमी येतले आनी पळयतले. 24 वरां भितर हे सगळें जावंक जाय. एंड देन यू टेक अ डिसिजन येस हे वी शूड नॉट पुट हिम ऑन वेंटिलेटर ऑर घाला जाल्यार तो आमी काडूं शकता. सो डॉक्टर गॅस इम्युनिटी फ्रॉम बींग बुक्ड अंडर एनी सेक्शन ऑफ अंडर दीस इट इज BNS. इट इज देर. बिकॉज तुवें बरयल्लें आहा ताजेर बरयल्लें आसता सुद्दां की इन केस दीस हें जालें जाल्यार माय डॉक्टर्स वील हॅव इंडेमनिटी फॉर दीस म्हणून. ओके. सो दॅट इज देर सारकें. आतां सपोज एका दोतोराक दिसता की म्हाका दिसता की ती फ्युटिलिटी, दुसऱ्या दोतोराक दिसता की ना फ्युटिलिटी. पण आय एम व्हेरी मच कन्विन्स्ड दॅट ह्या दोतोराक आनी ट्रिटमेंट करून म्हणजे हाका ह्या पेशंटाक कांय फायदो ना. आय कॅन एप्रोच टू द हायकोर्ट. ओके. की म्हाका सर हे ना म्हणटा पण म्हाका दिसता की हाका ओगीच आमी अननेसेसरी वी आर स्पेंडींग मनी ऑन दीम. ही इज ऑल्सो स्पेंडींग, हीज रिलेटिव्स ऑल्सो आर ग्रिवींग अँड सगळे अननेसेसरी इज द रिसोर्सीस आर वेस्टेड ऑफ द स्टेट फॉर दॅट. High Court has to within 24 hours has to nominate a committee of ती आमी केल्या कमिटी म्हणजे दोतोरांची, ताचे सिनियर डॉक्टर सारके घालून आनी ताणें सांगूं येता यू गो सी द पेशंट, कम बॅक टू मी इमिजिएटली अँड देन ही कॅन टेक अ डिसिजन ऑन दॅट. बट दीस ऑल शूड हॅपन नाका 24 म्हणजे मॅक्झिमम 48 hoursan हें सगळें जावपाक जाय. पळय तोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात हां. हे तांदूळ सामके पौश्टीक, भुरग्याक बरे. आणि हे मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर? राव गो, हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो. शी, पाड पडू हांचे. कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चिंतू नाका. राव हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी. आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस, पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉन्ग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, वैरायटी ऑफ कोल्ड प्रेस ऑयल्स. पंचामृता. सो आतां सद्या वेंटिलेटराचेर आशिल्ले अशे कितले पेशंट आसूं शकता एप्रॉक्सिमेट? गोंयचे फिगर्स किंवा तुमचे कडेन भारताचे फिगर्स आसा जे अशे पेशंट्स आसा जाणी जर लायव्ह वील जर सायन केल्ली जाल्यार ह्या क्षणाक तांकां काडूं शकता अशें? आसतले प्रत्येक हॉस्पिटलान 1-2-3 तर जांचे कडेन दीस थिंग्स कॅन हॅपन ओन्ली दोज हॉस्पिटल हू हॅव गॉट अ फंक्शनींग ICU. जांचे कडेन ICU आहा, वेंटिलेटर आसा आनी म्हणजे तांचे कडेन बाकीची अशी फॅसिलिटी आसा म्हणजे कॅन्सरचो ट्रिटमेंट करता हें करता. सो मे बी इन गोंया आमी समजल्यार एक 5-6 हॉस्पिटलां आसतलीं आनी GMC आनी हॉस्पिशियो आनी आजिलो बिजिलो तांचे कडेन आतां ICU तांणी चालू केला. सो तांचे कडेन हें आसूं शकता. गव्हर्मेंटाच्या हातून प्रॉब्लेम कशें जाता, तांकां हो इंट्रस्ट नासता कित्याक तांचे कांय
लोकांचे पयशे वचना कांय वचना सो ते कंटिन्यू व्हेंटिलेटर. पण तातूंत खरें जे पेशंटांक गरज आहा व्हेंटिलेटर ताजी मागीर म्हणटा हांवें व्हेंटिलेटर इज नॉट फ्री म्हणून अवेलेबल नासता. अवेलेबल नासता. आतां ट्रॉमा आसा पेशंट लायक आमी ऑर्गन डोनेशन हातून ऑर्गन डोनेशनचो प्रॉब्लेमूच येना बिकॉज दिस आर टर्मिनली इल पेशंट. सो ऑर्गन डोनेशन परत ऑर्गन डोनेशन इज अ सेपरेट इशू. पूण तांचे ऑर्गन डोनेट करपाक मेळटा. हय तांचें कशें आहा आतां सपोज यू आर अ नॉर्मल मॅन यू आर गोईंग ऑन एक्सिडेंट जालो तुका आनी तूं रस्त्यार मेलो जाल्यार नो ऑर्गन कॅन बी डोनेटेड एक्सेप्ट आय. यू हॅव टू डाय इन अ हॉस्पिटल ऑन अ व्हेंटिलेटर कळ्ळें न्ही विथ ओनली ब्रेन डेड रेस्ट ऑफ द फंक्शनींग देन ओनली यू कॅन डोनेट ऑर्गन्स. लक्षान आयलें तुज्या. हय. सो यू हॅव टू बी एक्स्ट्रीमली लकी टू डोनेट ऑर्गन. म्हाका खूब इच्छा आहा म्हजें ऑर्गन डोनेट करपाचें. हांवें सही मारल्या हांवें ऑर्गन डोनेशन प्लेजीस बेजीस सगळ्यो घेतल्या. हांवें म्हज्या भुरग्यांक सांगलां म्हज्या बायलेक सांगलां सगळ्यांक सांगलां. ऐन त्या वेळार म्हजी बायल म्हणटा ना दिवं नाका जाल्यार वी कॅनॉट. वायल इन दीस केस लिवींग वील बायल हॅज नो से बिकॉज यू हॅव स्टॅम्प दॅट इन फ्रंट ऑफ नोटरी. सो फॅमिली कॅनॉट ओवररूल माय वील इन टर्म्स ऑफ लिवींग. बट इन अ ऑर्गन डोनेशन सपोज हांवें सुद्दां सांगलां बायलेक की म्हजें ऑर्गन डोनेशन करूंक पण ते ऐन त्या वेळार तिका दिसता की नाका कित्याक दिवया आमी म्हणून. शी कॅन ओवररूल माय. शी इज द डिसिजन मेकिंग अशें आसा. पण हांगा तशें कांय ना. हांगा तशें ना. हांगा तुजें बिकॉज इट इज रिटन देर माय वील शूड बी हॉनर्ड म्हणून. हाजेर एक परत एकदां क्लॅरिटी खातीर मर्सी किलिंग आनी लायव्ह वील हाजे मदीं फरक कसो काडपाचो. मर्सी किलिंग इज इलिगल. दॅट इज कॉल्ड एज युथेनेसिया. And in India, as of today, it is totally illegal to allow mercy killing. What we are talking about is a passive euthanasia. Passive euthanasia म्हणजे तूं हांव व्हेंटिलेटर घालून तुका दवरूं शकता पण इट इज नॉट इफेक्टिव्ह. तुजें लायफ इज जस्ट आय एम प्रोलॉंगिंग युअर लायफ विदाउट क्वॉलिटी ऑफ द लायफ. सो कोर्ट हॅज गिवन मी सम रिव्हलरीज तुमी डिसायड करा सर्जन आनी दोतोर की बाबा हाका व्हेंटिलेटर घालून कांय व्हडलो फायदो ना तेन्ना यू कॅन विथहोल्ड दीस ऑर यू कॅन रिमूव. विथहोल्ड ऑर रिमूव म्हणजे विथहोल्ड म्हणजे तूं घालत ना व्हेंटिलेटरचेर आनी रिमूव म्हणल्यार तुवें घाल्लो आसा ऑलरेडी बिकॉज दॅट सम टायम इज रिक्वायर्ड टू टेक अ डिसिजन दोतोरांचें जाल्यार तेन्ना करूं. ही प्रॉब्लेमां आमकां कित्याक येता एक्चुली हांव आनी अमोल एक्चुली हातून मॅक्झिमम आमी हे पेशंट पळयतात. आय एम इन अ कॅन्सर फिल्ड ही इज इन अ किडनी प्रॉब्लेम. तोय पळयता की सामकें करून कांय फायदो ना. आमी सांगता पेशंटाक की बाबा ताका ताका व्हेंटिलेटर घालून कांय फायदो ना अननेसेसरी. तुमी यू टेक हिम होम ऑर यू टेक हिम इन द वेर नथींग म्हणजे पॅलिएटिव्ह केअर अशी आसा ती. पण तांचें कशें आसा घरान 2 भयणी आसा 2 भाव आसा प्रत्येक जाणांचे डिफरंस ओपिनियन आसता. एक आसता अमेरिकेक आसता ती म्हणटा ना ताका घाल म्हणटा व्हेंटिलेटर ती थंयसून तांकां सांगता सगळ्यांक ऑर्डर सोडटा. दीस पीपल कॅनॉट. मागीर बिलां वाडत उरता. तूं 8 दीस उरलो म्हणजे दिसाक एक 25-30 हजार तुका खर्च व्हेंटिलेटराचेर प्रायवेट हॉस्पिटलान दवरप म्हणजे. आनी मागीर म्हणटा अरे इतके जाले आनी पेशंट मेलो. सी वी आय हॅव टोल्ड यू दॅट पेशंट वील डाय अननेसेसरी तुमी घालूं नाका म्हणून. पण तरी आसतना लोक कितें म्हणटले हो कितें म्हणटलो तो शेजारी कितें म्हणटलो हाजेरूच तूं उरता. सी दीस हॅज हॅपन्ड इन माय केस. हांव म्हजी पर्सनल तुका हिस्ट्री सांगता. बापूय म्हजो ही वॉज 80. ताका ब्रिदींगाचे प्रॉब्लेम खूब आशिल्ले. 2 आमी ताका व्हेंटिलेटराचेर घालो. 3रे फावट परत ताका तो येता भायर परत वता परत येता हार्डली ही कुड नॉट ब्रीद ऑल्सो. सो देन आय हॅव टू कॉल माय सिस्टर आनी भावाक आपयली आनी भयणीक आपयली आनी सांगलें पळय ताका व्हेंटिलेटर घालून कांय फायदो ना. वी विल टेक हिम होम लेट हिम एन्जॉय वॉट एवर फ्यू डेज ताका आसा उरल्या ते आनी इन फ्रंट ऑफ अस आमी सगळे आसता. आतां प्रॉब्लेम कशें व्हेंटिलेटर तुवें घालो न्हय तो आसा आयसियून आमी भायर बसल्या. वी कॅनॉट टॉक टू मी वी कॅनॉट सी हिम ऑल्सो. कांय करूंकूच मेळना. इट्स लायक डेथ इन अ अशें वेगळेच हातून मेळटा. यू कांट सी हिम ऑल्सो तुका वचूंक सुद्दां कोण दिना आयसियून. सो हांवें तांकां सांगलें परत म्हणलें घरा व्हरतकच तो असो खरंच म्हणून लागलो की हॉस्पिटलान हाडपाचें ना. पयलीं तुमी सारकें डिसिजन घेयात 2 जाण. मागीर भावान आनी भयणीन ते सी हें कित्याक जालें बिकॉज आय एम माय सेल्फ डॉक्टर आनी आय कॅन टेक दॅट डिसिजन. कॉमन मॅन इज व्हेरी डिफिकल्ट टू डी म्हणून आमी ते पयलींच तूं वेन यू आर इन गूड सेन्सीस कर म्हूण सांगतात. कित्याक त्या वेळार ग्रीफाच्या वेळार न्हय तो अशें शेजारी कितें म्हणटालो हो कितें म्हणटालो दुसरो भाव कितें चुलत भाव कितें म्हणटालो हाजेरूच आसता. देन आय टोल्ड डॉक्टर आमचो तेन्ना दिगंबर आशिल्लो वृंदावनान हें हांवें म्हणलें वील टेक हिम होम. मागीर ताणें बरोवन घेतलें आमी सगळे तिगांनी सयो मारल्यो आनी वी टेक घरा व्हेलो. 3 दीस तो घरा कडेन उरलो. ताका बरें म्युजीक लायलें. ताका मराठी संगीत आवडटालें.
संगीत वसंतराव देशपांडे बीन ते जितेंद्र देवीची बरी गाणी लायली सगळी ताजी सामकी खास गाणी आसा ती लायली. आमच्या सगळ्यांची भुरगीं तेन्ना ल्हान आशिल्लीं तांकां घेवन तो खेळ्ळो 2-3 दीस अँड फायनली ही डायड इन माय आर्म्स. म्हणजे म्हज्या हातानूच तो गेलो. पूण एटलिस्ट 3-4 दीस ही वॉज देअर विथ अस वेन वी कूड टॉक टू हिम. वी कूड गो विथ हिम. हांगा मातशें म्हाका खरच मारताली ताका ऑक्सिजन लायिल्लें मातशें. पण ही वॉज देअर विथ अस अँड वी कूड सी हिम. आतां हें कशें ही डिसिजन तेन्ना आमी घेतली कित्याक बिकॉज आय वॉज माय सेल्फ डॉक्टर आनी भाव आनी भयण एग्रीड फॉर दॅट. पूण एवरीबडी इज डिफिकल्ट फॉर दॅम टू टेक दीस डिसिजन. आतां कशें ना आतां ताका लिगल बॅकींग आयलें. नाव देर इज अ लिगल बॅकींग आनी आय एम टेलिंग वेन आय एम इन गूड सेन्स हांव ती वील करता. हांव वील करना की सामको मरूंक पावलो की करूंक मेळटा तुका पण यू शूड दीस शूड बी बरें आसूं जाय तुजें. तेन्ना तुका कशें लागतलें आनी एक सर्टिफिकेट लागतलें की ही कॅन डू इट म्हणून. आतां कशें आतां आमी वी आर वॉकिंग टॉकिंग वी आर इन गूड सेन्स वी कॅन ऑलवेज सायन दॅट. म्हणून तुका विटनेसीस लागता की तुजें हें आनी तो नोटरी ऑल्सो सर्टिफायज दॅट वेन यू आर सायन यू आर इन अ गूड हातून सेन्सीस बरें आहा म्हणून सामकें सगळें. सो ह्या खूब फावटी आमी पळयलें न्ही की होप सोडना फॅमिली. खुबशे जाण दैवी चमत्कारान बिलीव करता की बाबा जालें तरी ही मायट कम बॅक म्हणून. असल्या टायमाचेर समटायम्स यू मायट गो रॉंग की ताणें लायव्ह वील केला म्हणून आमी आय एम गेटींग हिम ऑफ दी वेंटिलेटर आय एम जस्ट लेटींग हिम डाय अँड फॅमिली वील से की ना आमी खूब कडेन देव आसता देवस्पण आसा लोकांक देवान आजुनूय विश्वास आसा. लोक म्हणटा की मिरेकल्स जावन लोक परत येता म्हणून. सो हाव डू यू रिएक्ट टू दीस? आमी आतां 40 वर्सां मेडिसिनान आमी कांय मिरेकल बी कांय पळोवंक ना. सगळे म्हणटात मिरेकल्स हॅपन पण आमी तरी कांय अशी पळोवंक ना. पण यू आर ऑलरेडी इन अ व्हेरी एडवान्स स्टेज. सी दॅट यू हॅव टू अंडरस्टँड. सी यू आर नॉट अ नॉर्मल इवन आय कॅन अंडरस्टँड यू आर इन अ ट्रॉमा सिच्युएशन आसा आनी तूं मातसो असो डावटफूल आसा देन वी डोंट टेक आउट दॅट वेंटिलेटर. वी गिव देम चान्स. यंग पेशंट आसा आनी चान्स दितात आमी. पण इम्पॉर्टंट कशें आतां गॅजेट्स आसा वीच कॅन टेल यू दॅट यू वील नॉट सर्वायव. लायक यू कॅन डू अ एन्जिओग्राफी CT स्कॅन करप आनी एन्जिओग्राफी करप. इफ देर इज अ टोटल कट ऑफ कळटा की सप्लाय ना म्हण देन इट इज अ फ्युटायल बिकॉज एक्चुली आफ्टर सम टायम द ब्रेन मेल्ट्स सारको आनी तो मागीर खंयच्या उंचान भायर येता कानांतून भायर येता. इट इज पॅथॅटीक टू सी दीस थिंग्स. त्या पेक्षा अलाव हिम टू गो पिसफुली अँड हॅव हिज लास्ट रायट्स प्रॉपरली सारकें. सो हातून कशें हातून तुका यू आर ऑलरेडी हॅविंग अ डिसीज वीच इज एडवान्स वीच फॅमिली ऑल्सो नोज. आमकां दिसता की आमी ताजें लायफ वाडयलें म्हणून बाय डुईंग वीस वेंटिलेटर घालप मागीर किमो दिली ताका हें दिली तें दिली करून आयचे एक थोडे दीस फुडें व्हरले. पण एवरी टायम पेशंट इज सफरींग. आमकां दिसता की आमी लोकांच्या भंयान आमी ट्रिटमेंट केलो म्हणून. पण इज इट फ्रुटफूल फॉर द पेशंट तो आमी विचार करूंक जाय न्ही. सो म्हाका दम लागता म्हाका खरच मारता म्हाका सामकें दुखता पेन सिवियर पेन आहा ताका मॉर्फीन दिता आमी पॅच मारता कांय ना डजंट हॅपन. पण कांय फायदो ना. आनी ताका आमकां दिसना आनी इल्लें दी ताका आनी इल्लें फुडें ताका आनी IV घाल हें घाल आनी फुडें व्हर. दीस टायप ऑफ लायफ इज रिसंटली आय हॅड वन पेशंट फ्रॉम काश्मीर आयिल्लो हांगा राव. हीज सन ऑल्सो टोल्ड मी देन हांवें सेड म्हाका फोटो धाड म्हणलें व्हिडियो धाड पेशंटाचो. तो सामको खर्शेता आनी हांवें म्हणटा ही डजंट हॅव टायम. You take him to the hospital, tell them not to treat, just keep him there because of certificate because तुका सारकें पास मेळटलें म्हणून. अदरवायज कशें आतां घरा मेलो न्ही आतां पयलींच्या भशेन दोतोर सगळें सर्टिफिकेट कोण करना भितात सगळे जाण कित्याक फाल्यां तुजेर कोणी घालें हें जाता. सो गो टू द हॉस्पिटल आनी टेल देम डोंट ट्रीट मी जस्ट कीप हिम इन अ हॉस्पिटल. ताणें दवरलो दुसऱ्या दिसा पेशंट मेलो म्हाका म्हणटा तो इतको बेस्ट एडवायस आपल्याक कोणेंच दिवंक ना म्हणून. नाल्यार सगळे म्हणटात ते वेंटिलेटर घाल हें घाल तें घाल. सी ही इज अ व्हेरी एडवान्स पेशंट. कोलोन रेक्टम कॅन्सर इट इज स्प्रेड टू द लिवर इट इज स्प्रेड टू द ऑल इन एबडोमिनल ऑर्गन्स. ताजे हाल जो कोण सफरींग जाता पळय ताकाच कळटा न्ही तें. बाकीच्यांक दिसता की आय एम इनक्रिजींग माय फादर्स लायफ म्हणून बट क्वॉलिटी ना. सी क्वॉलिटी इज फायनली व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू आमच्या हातून आतां. इफ यू कांट गिव क्वॉलिटी देन यू आर नॉट जस्टिफायड इन ट्रिटींग एंडलेसली ऑन द पेशंट. ताका पयलीं फायनान्शियल ताका एक बर्डन. सेकंड थिंग ताजी फॅमिली इज ग्रिवींग ऑल द टायम. ते भायर बसून बाबडे आसा तांकां काम करूंक मेळना कांय जोडूंक मेळना जोड वता सगळ्यांची. आनी थर्ड थिंग इज कोणाक खरीच गरज आहा ताका मेळना वेंटिलेटर अवेलेबल आसपाना. दीस थिंग एक्चुली इन गव्हर्मेंट सेक्टरान मातशें चड आसूंक जाय कित्याक तांचे वेंटिलेटर अशें आमी पळयलां एकदां ते मागीर तुका वॉर्डान हें घालून चलत वेंटिलेट करता प्रेस करून बसयतात भायर कित्याक वेंटिलेटर ना म्हणून.
just imagine that you are ventilating your mother and which is may be saved or may not be saved. कित्याक ते काय प्रूफ नासता काय अशी परिस्थिती आसा. सो अशे तरेन हांवें बिकॉज ऑफ कोविडा वेळार आमकां ते व्हेंटिलेटराचो व्हॅल्यू कळ्ळो न्ही कितको आसा तो ताजो. आतां तो कोवीड ना पूण वी हॅव व्हेंटिलेटर्स नाव सफिशंट अशें दिसता आमकां पण एक्चुअली आमी एकदां पळयत जाल्यार आमकां धाडचे पडटा पेशंट की बाबा आमचे कडेन व्हेंटिलेटर सर्वीस जावं. सो हाव यंग अ पर्सन कॅन सायन ऑर हाव ओल्ड अ पर्सन कॅन सायन? 18 and above. Old is no problem, provided your first floor is good. Psychologically. Yeah. 18 and above. 18 and above. I mean, you should be. And is there any secrecy or it is available? It is up to you. You want to keep it secret, you can keep secret. You can. आम्ही आता कशें आम्ही सांगले कित्याक लोकांक कळपाक जाय म्हणून. तुम्ही अवेअरनेस केले. It's like awareness. People want to do it and keep it within themselves, their family and their family doctor. It's okay. ऑन दॅट इश्यू ओनली आमी लिगली खूब एक 2 मिटिंग्यो घेतली आमी ऑन दॅट इश्यू ऑफ सिक्रेसी ओनली. कित्याक ते कशें कळटलें आनी कोणाक घेवपाचें कशें करपाचें खंय कितकें हाव मच टू इन्फॉर्मेशन कोणाक दिवपाचें तें मागीर ते एकूच आमची सिस्टीम उरली. सपोज दोतोराक आतां कळ्ळें की म्हाका हो पेशंट बाबा हाका गरज आसा ही AMD आनी केल्या काय ना ती चल्यांकूय खबर ना. एकदां एक चलो आसता ताका खबर नासता दुसऱ्या चल्याक तो सांगना तो दुसरे कडेन खंय आसता तोच घेवन आयिल्लो आसता ताका खबर नासता. देन वी हॅव मेड सम सिस्टीम की बाबा वी कॅन कॉल द नोडल ऑफिसर. ताजो नंबर आसा त्या सगळ्या हॉस्पिटलांक आमी नंबर दिला. तो नंबर ताणें फोन करपाचो ताका विचारपाचो असो पेशंट आहा ताजी AMD तुमचे कडेन आसा काय ना इतकी सांग. ओके. सपोज आसा जाल्यार वी कॅन रिट्रायव इट. दे वील नॉट गिव अस अ कॉपी बट दे वील ओपन अँड शो अस. डिजिटलाचेर कशें तुका कॉपी काडूंक मेळना. आय वॉन्ट टू सी तुजें भाट बीट खंय आहा तें म्हाका पळोवंक मेळटा. हांवें तो नंबर घालो न्हय तो म्हाका पळोवंक मेळटा पण म्हाका कॉपी काडूंक मेळना. ओके. इफ आय एम कोण ताजो ऑनर आहा पळय ताकाच कॉपी काडूंक मेळटा. तशी ही आमी सिस्टीम करूं शकता. ती आमची प्रोसेस चालू आसा की सपोज दोतोराक पळोवंक जाय किंवा तो सुप्रिटेंडंटाक पळोवंक जाय की ताणें खरेंच केलां काय ना तें. किंवा सपोज तो चलो सांगता AMD आसा पण आतां आमचे कडेन ना अशें येवंक शकता न्ही. तेज्या हातान ना आतां पण आपूण घेवन आयलो घरा कडेन आसा मागीर तो वता म्हणसर काणकोणसून आयला पूण इतको टायम लागतलो वचपाक फटींग उलोवंक शकता कोण. सो आमी ताका एक ऑल्टरनेटीव केलो की वी कॅन चॅक विथ द डेप्युटी कलेक्टर की खरेंच आसा काय ना. सो ताजे नंबर सो आमी तांकां आतां एक म्हणजे ताजो बाबा मोबायल आसा त्या मोबायलाचेर तो ट्रॅक करूं शकता. मागीर ताका OTP येतलो कितें येतलो ते करून सिस्टीम घालूं शकता. पण चडूय तुवें सिस्टीम घाली न्हय की मागीर ताका प्रॉब्लेमां जाता. मागीर पीपल डोंट गो फॉर दीट. ओके. एक एंड करच्या पयलीं एक तुमी म्हाका इन्स्टन्स सांगिल्लो की एक मनीस आसा हू हॅज नॉट डन हीज लायव्ह वील बट ही इज इन सच अ फेज दॅट हीज रिकवर जावचें. दीस हॅपन रिसेंटली. तुमी घरा कडेन वचून बी आयले तेगे? घरा वचून म्हणजे आमकां कितें केलें आमकां गोवा स्टेट लिगल ऑथॉरिटी आहा आमचें हें जालें न्ही पेपरार आयलें ताणें हायकोर्टाक डायरेक्टली बरयलें. ते मनशान बरयलें की आपल्याक अशें प्रॉब्लेम आहा आपल्याक कितें तरी सोल्युशन दिया म्हणाका. कित्याक ही वॉज इन अ व्हेरी टर्मिनल स्टेज ऑफ मोटर न्यूरॉन डिसीज आनी ताका सर्वायवल चान्सीस ना. पण ही इज फुल्ली कॉन्शियस. म्हणजे तो आमचे कडेन उलयता तो मोबायलूच हँडल करूं शकता. म्हणजे इतकेच काम हात सुद्दां असो वयर येना ताजो. ही इज टोटली पॅरलायज सारको. ही इज अ इंटेलिजंट मॅन. इंटेलिजंट म्हणजे कितें ही वॉज इन अ वॉल स्ट्रीट बी थंय आशिल्लो USA आशिल्लो. Okay. His wife is a foreigner. She is taking good care of him. But he cannot see that somebody is totally occupied with myself. So High Courtan ते Goa State Legal Authority कडे दिले. So ताणी आमकां अपॉइंट केलें. हांव गेलो अमोल इज नाव अ मेंबर ऑफ GSL ऑल्सो आनी ताका मेंबर घेतलो आनी तो डॉक्टर देवदत्त सैल आमी 3 जाण थंय गेले आनी वी हॅड अरावंड हाफ एन 1 hour सेशन विथ हिम. म्हाका जाल्यार हांव हाल्लो सारको ताजें आयकून अशें दिसलें की येस वी शूड गीव हिम सम बट वी आर हेल्पलेस बिकॉज देर इज लिगलिटी देर इज नथींग. बिकॉज सामकी दुखां आयलीं तो आनी इतकें तो सांगतालो सामकें पळोवन. वी एक्चुली मेड अ व्हिडियो ऑफ हिम ताका सांगून की आमी व्हिडियो करून ते फाल्यां कोर्टान दाखोवपाक. आय हॅड अ टॉक विथ द हायकोर्ट जजीस ऑल्सो ऑन दीस इश्यू. तो म्हणपालो वी कॅनॉट हेल्प यू इन दीस मॅटर बिकॉज दीस हॅज टू गो टू सुप्रीम कोर्ट. मागीर हांवें म्हणलें सर पण ताका कितें तरी वी कॅन वी हेल्प. आमी म्हणलें ताका हेल्प करूं शकता ओन्ली बाय गिवींग हिम AMD. ही सायन करूं शकता आमी तुजें. तो म्हणटा तेन्ना आपल्याक कित्याक जाय तुमी आपल्याक आतां त्रास जाता एवरी मसल न्हय ही इज टू गेट पेन. मातसो मुवमेंट केलो की ताका पेन जातालो. ही इज ऑन मॉर्फीन ही इज ऑन द एच सगळें ताका आसा सिवियर पेन सामको.
म्हणजे आय डोंट नो कॉमन मॅन तर पळोवंक शकचो नासलो ताका. आमी तरी एक्चुअली मातशे दोतोर जावन आमी मातशे घट काळजाचे जाले, पण स्टील आमकां सगळ्यांक तिगांच्या दोळ्यांनी दुखां. आनी वायट चड कित्याक दिसलें, आमी वी कुड नॉट डू एनीथींग फॉर हिम. इतके आमी सगळे झगडटा हें करपाक, लिव्हिंग विलान करपाक, आनी त्या मनशाक आमी कांयच करूं शकना हेल्प, बिकॉज द लॉ डज नॉट प्रोवायड अस. आनी तो म्हाका म्हणटा, सर आपल्याक म्हणटा पुलाचेर व्हर, आपूण उडी मारता अशें करून आपूण पडटा, पण थंय व्हर आपल्याक, आय कॅनॉट गो देर. सो ही कांट इवन कमीट सुसायड इफ यू कमी सुसायड करूंक मेळना म्हणपाक आपल्याक. सुरो आपल्याक मागपाक ताकद ना आपल्या कडेन, अशी तुवें दवरली सुद्दां ती काडून आय कॅनॉट पुश इट इनसायड म्हणपाक लागलो. म्हणजे अशे ताजे हाल सारके. आनी आमी तिगूय जाण वी वेर फ्लेवर सामके आमकां म्हणजे वी आर टोटली, म्हणजे आय एक्चुली स्पोक टू सोनक सर ऑल्सो ऑन दीस इश्यू. तो म्हाका म्हणपाक सी वी कॅनॉट टेक एनी डिसिजन ऑन दीस. यू कॅन हॅव अशी म्हणजे कितें म्हणटा ताका ते एक सुप्रीम कोर्टान तुमी एक हें घालूं शकता. आतां सुप्रीम कोर्टान वतलो कोण दिल्ली आनी हें करतलो म्हणजे अशी वी शूड हॅव डन दॅट. म्हाका खूब इच्छा आशिल्ली तें करपाची, पण फायनान्शियल्स एंड कोण आमकां टायमूय आमचो एक एट स्टेक सारको, समबडी सम NGO आनी कोण करतालो, पण ताका टायमूय ना चड. आतां आय डोंट नो, हांव मागीर परते आमकां SMS धाडटालो आपलें कितें करा म्हणून. हालीं ताजें येवना म्हणटकच आय एम नॉट शुअर दॅट ही इज देर ऑर ही इज ऑलरेडी गॉन. बट हीज वायफ हू इज अ फॉरेनर, शी वॉज टेकिंग गूड केअर ऑफ हिम. ती ताका उखलून कोमोडाचेर बसयताली, आपूण हें करताली, क्लीन करताली, हाडटाली. आनी ओन्ली न्हय मोबायल ही कूड डू, फिंगर्स इतकीच. आनी हें ताजें सारकें बरें, म्हणजे इंटेलिजंट, म्हणजे टायपींग बिपींग तो इतके हातूनच तो एका हातून मोबायलार करतालो, मेल बील धाडटालो, इतकेंच काम जातालें ताजे कडेन. बट पेनफूल ऑल द टायम सारकें. आतां हें पळयतकच आनी आमची डेली आमी पळयतात न्हय हातून, म्हाका एकट्यान म्हणलें की हातून म्हणपाक लागलो तुमकां कितें फायदो. पळय लोक आमकां विचारतात तुका कितें फायदो जालो हातून. हांवें म्हणलें एक्चुली म्हाका नुकसान जालें हें करून, बिकॉज इफ आय पुट द पेशंट ऑन वेंटिलेटर आय गेट मनी, माय हॉस्पिटल गेट्स मनी म्हणलें. बट आय डोंट वॉन्ट देम टू गो ऑन वेंटिलेटर. आय डोंट वॉन्ट, इफ आय नो दॅट दीस पेशंट हॅज गॉट नो चान्स ऑफ क्वॉलिटी सर्वायवल, जाल्यार ताजें लायफ वाडोवन आमी एक्चुली वी आर डुईंग, म्हणजे ताका त्रासान घालतात. ताकाय सोड ताजे फॅमिलीक सगळ्यांक त्रासान. सो बेटर टू रियली वी गीव दीस ऑप्शन टू देम. एंड नाव सुप्रीम कोर्टान आमकां तें ऑप्शन दिलां. आतां आमी हें केलें न्हय, इट वेंट टू एवरी वन. सुप्रीम कोर्टान पावलें. सुप्रीम कोर्टाचे जजीसान फोन केलो सोनक सराक, दे वर इम्प्रेस सारके. आतां तो हायकोर्ट मुंबय पावलो सर, कळ्ळें न्हय. मुंबय हायकोर्टान ताणें प्रेझेंटेशन दिलें की थंय ती दाताराची केस चलता. ओके. ते आमकां फोन सगळ्यांचे फॉरेन्सीक मेडिसीन जेचो ताणें फोन केलो म्हाका की तुमी हें कशें केलें आमकां सांगा. सो वी हॅव टू, लॉट ऑफ पीपल हॅव बीन इंट्रस्टेड इन दीस. आनी आमी सांगलेलें कशें, आतां गव्हर्मेंट, सेंट्रल गव्हर्मेंट इज वर्किंग ऑन दीस. तांचे मदीं एडवर्टायजमेंट हाडली की तुमची सजेशन धाडा म्हणून. सो आमी वी हॅव सेंट इट सजेशन. सो मे बी सुप्रीम म्हणजे पार्लमेंट मे फॉर्म समथींग इन द नियर फ्युचर. So all the states. On the state. It will be applicable to all the states. Suppose असोच law suppose parliamentan केलो, then it is applicable. And what if someone who has signed a will, I'm asking you last question, live will हांगा सायन केलें आनी तो महाराष्ट्रान आसा जाल्यार? No, it will be applicable anywhere न्ही. पण ताजे कडेन ती will आसूंक जाय दाखोवपाक न्ही. आतां मोबायलाचेर बी तुमी सेव करून दवरूं येता न्ही सगळ्यांक. It will be applicable But to they her. can execute They it. can execute that. It is not restricted. No, it is signed and kept with the government authority. Pan India ताजे Pan India ताजो इफेक्ट आसतलो. सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स आसा. सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन इन द एब्सन्स ऑफ द लॉ बाय द पार्लमेंट स्टँड्स एज अ लॉ. Okay, so they can do it. So they can do it anywhere. आमी फक्त कितें केलां, आमी वी आर नॉट चेंज द लॉ, वी हॅव जस्ट ऑपरेशनलायज दॅट. Implementation जाग्यार घाली. तो दातालो गेल्लो कोर्टान परतो की आपूण आपली केल्या खंय दवरूं काय म्हणून. हां. आतां महाराष्ट्रान ते खंय तरी ऑफिसर नॉमिनेट केल्या की हांगा व्हरून दिया म्हणून, वीच वी हॅव सिस्टमॅटिकली डन. आमी पयलीं सांगलेलें आतां कलेक्टरा कडेन दवरया. आतां सपोज दिवचलचो कोण ताणें आपली वील दवरपाकूच कलेक्टरा कडेन येवचो पडटलो. दॅट्स वाय वी डीड इट लायक वी शूड डू इट देर ओन्ली. मामलेदारा कडेन. मामलेदारा कडेन. ओके, लास्ट आतां जे पॉडकास्ट पळयता तांच्या खातीर, तांणी जर डिसायड केलें आपूण लायव्ह वील सायन करतलो म्हणून, कोणा कडेन वचचें पडटलें तांकां आतां? सी आतां आमी ही बातमी येतकच आमकां कितकेशेच फोन आयले जाल्यार एक आमकां जर एक तो रावता आमचो संदेश दोतोर रावता, ते फूल हातूंतचे एक 5-6 जाण रेडी आहा करपाक. हां.
सो आमी सांगलें की तुमी करा, तुमी येया, आमी तुमकां फॉर्मॅट दिता, तुमी टायप करा. येया म्हण खंय येया? नाही, तुम्ही टाईप करा. सी यू कॅन गिव्ह माय नंबर ऑल्सो टू दॅम, बट डोंट कॉल मी. राज्य जस्ट सेंड अ व्हॉट्सॲप टू मी दॅट यू वॉन्ट दिस फॉर्मॅट. वी विल गिव्ह यू दॅट फॉर्मॅट. यू जस्ट फिल दॅट फॉर्मॅट. तुमचे दोन कोण तुमकां आसा जर विटनेस घेवपाचे, अँड एक गॅझेटेड ऑफिसर तुमचो कोण आसा, खंय आसा, यू कॅन सायन दॅट. लायक गॅझेटेड ऑफिसर म्हणजे एक मेडिकल ऑफिसर आसा, हेल्थ ऑफिसर आहा, दे ऑल who are above the gazetted officer जे गव्हर्मेंट आसता, एनीबडी कॅन सायन एज अ विटनेस फॉर दॅट. गो विथ 2 विटनेसीस. आणि तुमकां दिसता म्हजो 9822485769. यू कॅन पुट दीस नंबर फॉर दॅम. आनी एकदां म्हणा. 9822485769. डोंट कॉल मी. आय डोंट लिफ्ट अननॉन कॉल्स. हाल्या हांव फोनूच उखलना, कित्याक कितें कितें येत आसता, भंय दिसता फोन उखलपाक. बट यू कॅन व्हॉट्सॲप मी कॅन आय वॉन्ट दीस दीस दीस, आय एम इंटरेस्टेड. आमी डिस्क्रिप्शनांनी घालता सकयल. आमी सांगता तुका, हांव डिस्क्रिप्शन सांगता तुका, आमी तो प्रोफॉर्मा आसा तो सांगता, तातूंत फक्त फिल इन द ब्लँक्स आहा. तुमी ते फिल इन द ब्लँक्स सांगपाचें. हांव लायक आय डॉक्टर शेखर साळकर, रेसिडेंट ऑफ दीस दीस. आयडेंटिफिकेशन म्हणजे आधार नंबर घालपाचो किंवा लायसन्स बिसन कितें आसा घालूं येता, अँड तुजें डेट ऑफ बर्थ हें तें. मागीर तुवें बायलेचें कोण आसा जाल्यार बायलेचें नांव घालपाचें, तेजो आधार कार्ड घालपाचो, अँड जस्ट सायन बाय, तुवें सायन मारपाची, दोगांनी सही मारली विटनेस म्हणून, आनी एकट्यान एक कोण तरी गॅझेटेड ऑफिसर किंवा नोटरी, हुएवर इज अवेलेबल विथ यू. गॅझेटेड ऑफिसर इज आनी बेटर. तुमकां सपोज ही लिव्हिंग वील वाचपाची आसा जाल्यारूय तुमी सांगा की आमी तुका ती आमचे कडेन सॉफ्ट कॉपी आसा. वी हॅव मेड अ सॉफ्ट कॉपी ऑफ फूल. आनी तातूंत कशें आहा, तुमकां सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट वाचूंक जाय जाल्यार थंय क्लिक केलें की सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट येतलो. आमी जंय मिटींग घेतली, ते मिटींग तुमकां कितें कोण कोण आशिल्ले मिटींगेक, ती मिटींग तुवें क्लिक मारली की मिटींग येतली. सो वी हॅव डन अ व्हेरी डिटेल सारकी आमी ते सिस्टमायज सारकी सॉफ्ट केल्या सॉफ्ट कॉपी. हार्ड कॉपीचेर तुका ती यू कांट गो ऑन बिकॉज क्लिक करूंक मेळना. हाफ कॉपी केल्ली आनी आमी गव्हर्नराक दिली. वी हॅव गिवन टू द चीफ मिनिस्टर, वी हॅव गिवन टू एवरी वन, अँड वी हॅव टोल्ड एक्चुअली हेल्थ सेक्रेटरी म्हणपाक लागलो की वी कॅन मेक अ लॉ. हांवें म्हणलें आतां पार्लमेंट इज इंटरेस्टेड, वाय द स्टेट शूड मेक अ लॉ. वी कॅन सेंट्रल लॉ केले की आमचे प्रॉब्लेम सुटले म्हणून. देव बरें करूं तुमी वेळ दिलो म्हणून. आनी तुमी पळयतात हब पॉडकास्ट, आनी खास करून देव बरें करूं डॉक्टर साळकरांक, कारण ते सद्या कामार आशिल्ल्यान तांकां आमी आपयलें, आनी तरी ताणें वेळ काडलो. आनी स्पेस कटसी, आय कॅन नॉट फॉरगेट सेईंग दीस, मणिपाल हॉस्पिटल्स दोना पावला, थंय तांणी आमकां जागो दिलो पॉडकास्ट शूट करपा खातीर. सो पळयत रावात गोवा न्यूज.